विलेजीन GMCची सुएज गेली आणि त्यांचे डोमेस्टीक वॉटर म्हणजे घरांतले टॅपाचे वॉटर सगळे कंटमेंट झाले. सो हेजेर तुमी कितें करतले इन्क्वायरी आनी हय पळय हेच्या पयलींय ते GMCचे वॉटर जे आसा जे सिवरेज वॉटर जे आसा ते भायर सरलेले तेन्नाय हांवें कंप्लेन घालून हांवें वचून थंय सायट इन्स्पेक्शन करून ते सगळे सॉर्ट आउट करून काडले. आनी कालच्या दिसा म्हाकाय फोन येयल्लो खूब जाणांचो कॉल बीन येयले आमच्याय रिप्रेझेंटेटीव थंय वचोन पळयलें तेन्ना पळयत जाल्यार खुबशे सिवरेज वॉटर थंय गांवांत गेल्ले आमचे ओल्ड बांबोली विलेज आसा थंय पावले. आनी आयज सकाळचो हांवें जो DDWD जो हे आसा इंजिनियर आसा ताकाय आपोवन हाडलो कितें एक्झॅक्ट इश्यू जाला म्हणून. कित्याक उदक जेन्ना टॅप वॉटरान पावलें तें व्हेरी रिस्की. टॅप वॉटर जे आसा तो बंद केलो पण तें उदक पावलें तेजो कारण तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की जेन्ना टॅप आसता त्या टॅपाच्या वयर वाल आसता सो वाल ओपन आसता ताका एअर वाल म्हणटा ताका एअर वालाच्या थ्रू तें उदक म्हणटा तें भितूर गेलें. दॅट इज वन पर्स्पेक्टीव. बट दुसरो जो आसा आतां GMCची हेल्थ मिनिस्टर आतां हेल्थ मिनिस्टरूय तोच आसा. तेणें खरें म्हटल्यार जो विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर आसा तेणें हेल्थाचेर कॅर घेवपाक जाय आसलें न्हू की सिवरेज जी GMCची सारकी चलना आनी हेच्या पयलीं अशे खुबशे इश्यूज जाले. आमी परत परत रिटर्न कंप्लेन दिली हेल्थाकूय दिली कित्याक डिपार्टमेंटूच तेजेर हेल्थाक कंप्लेनूय दिल्यार ते थर्ड डिपार्टमेंट आसा सो ते एक्शनूय सारकें घेयना. आनी हांवें तो आनीक पळयलो की कितलोसो कचरो जमलेलो आसा. हेच्या पयलीं तुमकां खबर आसतलें हांवें थंय सायट इन्स्पेक्शन करून तो कचरो काडपाक लायिल्लो आनी तेन्ना तो क्लियर केल्लो. आतां परत डंप तो कचरो थंय जाल्लो आसा तेजेंय हांव रिप्रेझेंटेशन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय घालतलो की जाता तितले बेगीन तो कचरो काडचो कित्याक थंय फाल्यां डेंगू मलेरिया कितें जावपाक शक्यता आसा. आमी ऑलरेडी कालच्या दिसा सगळ्यांक मेल केल्ली आसा. कालूच सगळे डिपार्टमेंटाक आमी मेलाच्या थ्रू कंप्लेन्स घातलेल्यो आसा. आनी जे फॉलोअप आसा तो फॉलोअपूय आमी चालूच दवरितले आनी जो इश्यू आसा तो जाता तितले बेगीन सॉर्ट आउट करपाक. पूण ताका आतां उदकाचें कितें प्रोविजन करतले तुमी कित्याक ती पायपलायन ऑलरेडी कंटमिनेट जाल्ली आसा आनी ताका उदकाक वा कितें पिवपाक वा तशें यूज करपाक उदक तें रिस्की आहा. सो तेजेर कितें पळय तुमी सद्याक आमी वॉटर सप्लाय बंद केल्ली आसा थंयची आनी ताका टँकर वॉटर जो आसा थ्रू द DDWD आमी दिवपाक लायिल्लो आसा. कोणाकूय समज गरज पडटा जाल्यार तांकां जो DDWDचे थ्रू टँकर वॉटर सप्लाय करतले. मीनवायल तांकां सांगलां ते फ्लॅशिंग करून ते क्लियर करचे जाता तितले बेगीन. आनी समज खंय एकमडेशन जालां कित्याक थोडे टायम आमी तो सोडून उदक पोवचें पडटलें कित्याक तरी पूण तें येता काय ना तें. सो क्लिनींग प्रोसिजराक मातसो टायम वयतलो. सो मीनवायल तो क्लिनींग प्रोसिजर करून ते आमी सॉर्ट आउट डिपार्टमेंटाचे थ्रू सॉर्ट आउट करतले. ओके म्हणून एवरेज आता ऑलमोस्ट 2 वीक झाले RGB